एफडीएन पर्रा आणि पिळरणा धाड घालून काजू प्रक्रिया सुवातेन अन्न सुरक्षा नियमांचे महत्त्वाचे उल्लंघन केल्याचे दिसून आयले। या वेळार एफडीए अधिकाऱ्यांनी सुमार 4 लाखांचो साठो जप्त करून नष्ट केलो। पर्रा हांगा जीएआय काजू एलएलपी या काजू उत्पादक युनिटाची पळोवणी करताना अधिकाऱ्यांनी मसालो, स्क्वॅश, फ्लेवर्स, सीझनिंग, रेडी टू ड्रिंक मिक्स यासारख्या पिड्ड्यार जाल्ल्या कच्च्या मालाचो वापर सोदून काढलो। सुमार 4 लाख रुपया मोलाचो हो साठो ताकतिकेन जप्त करून थळाव्या पंचायतीच्या आदारान नष्ट केलो। एफडीएन अन्न व्यवसाय ऑपरेटरांक सुधारणा नोटीसी जारी करून सुधारात्मक उपाय येवजण करपाचे आणि अन्न सुरक्षा मानकांक पाळो दिवपाची खात्री करपाचे निर्देश दिल्यात। आयज आमची टीम ह्या पिलेर्णाच्या एरियान आयडीसी एरियान जे आमचे फुडाचे जे इस्टॅब्लिशमेंट आसा ते चॅक करूंक आयिल्ले आनी खरें म्हणल्यार आमी आयज दोनूच इस्टॅब्लिशमेंटान वचून आमचो बरोच टायम गेलो, कित्याक दोनूय जाग्यार मोठी अशी कारवाई जाल्ली आसा। आनी सद्याक आमी हें कॅन्टीन जें आसा जे आयडीसीन ऑपरेट जाता, प्रायवेट एक ऑपरेटर आसा, तेजें आमी चॅकींग केल्लें आसा आनी खुबूच हाजें कंडिशन वायट आसा। टोटली अनहायजिनीक जें आसा, मेंटेनन्स कांय जाल्लें ना ह्या जाग्याचें आनी ह्या कारणां खातीर ताका आमी इमिडिएटली हें बंद करूंक लायलां आनी जें तेणें खाण तयार केल्लें तेंवूय आमी डिस्ट्रॉय करूंक लायलां ताका। आनी ज्या पर्यंत हें जाग्यार पडना त्या पर्यंत हाका आमी ऑपरेट करूंक कशेंच दिवचें ना आनी फुडें तो कॉर्पोरेट करना जाल्यार हाजेर आमी केस घालून हाका आमी फायन घालतले। कंडिशन सारकेंच अनहायजिनीक आसलेलें, हायजीन म्हणटा तेजें कांयच अशें नासलेलें, सगळेंच अनक्लीन, जोंडीर जातालें। पॅट्स माजरां आसा ती भोंवता ती दिसती पडलेली, ती जेवणान तोंड घालताली। तशेंच दुसरें जे वॉशिंग एरिया आसा ती सारकीच म्हणजे क्लीन नासली आनी अशें म्हणून कांयच एक बरें सांगपाचें अशें ना, सगळेंच जें आसा तें नॉन कंप्लायन्स आमकां हांगा दिसून आयलें। हेच्या नंतर घडटा जाल्यार तेणें हें कंप्लायन्स दिवपाचें, ना जाल्यार फुडली तेणें सोडून वयता, इट इज डिपेंडींग ऑन हीम। बट आफ्टर ही गिव्स अ रिटर्न कंप्लायन्स टू अस, आमी मागीर चॅक करूंक घेतले आनी प्रत्येक पॉयंटाचो तेणी कंप्लायन्स दिवन तो जाग्यार पडलो जाल्यारूच ताका परतें परमिशन हय परत सगळे एक एक पॉयंट जो आमी ताका दिला आमच्या रिपोर्टान, म्हाका दिसता अरावंड 20-25 पॉयंट्स ताका दिल्ले आसा। सो प्रत्येक पॉयंट हो व्हेरीफाय जातलो आनी आफ्टर व्हेरिफिकेशन ओन्ली आफ्टर वी आर सॅटिस्फायड की हांगा जें कंडिशन वेवस्थीत सगळें आसा जाल्यारूच ताका परतें परमिशन मेळटलें। गोवा 365 खातीर नितीक्षा गांवकार, समरिता खणगांवकार आनी भक्तीपय बाळगी।